कोलवेचे इगर्जी मुखावेले मळ खेळामळ करपाचो प्रस्ताव आसा. ताका कांय पर्यावरणवाद्यांचो विरोध आसा. पूण कोलवे इगर्जेचे पॅरिश पाद्री सिम्प्लिसियानो हांणी ह्या मळाचेर हांगाच्या शाळेंतले भुरगे खेळटात, हांगाच्या भुरग्यांत बरी कुसर आसा आनी ताका ह्या खेळा मळाची सुविधा मेळ्यार ते फुडारांत खेळांत परजळूंक शकतात अशें म्हळें. पूण वावुरपी जुडीत आल्मेदा हांणी हे हांगाची जैवविविधताय नश्ट करूंक भायर सरल्यात अशें म्हळें. आपूण हे विशीं हरीत लवादा लागी कागाळ करतली अशें तांणी म्हळें. इगर्जे लागी, इस्कॉला लागी, कॉलेजी लागी एक ग्रावंड मेळ्ळा, कसलोय जाल्यार थोडो तेंप तरी, आनी हो मेळ्ळो आमच्या भुरग्यांक. आमच्या भुरग्यांक व्हड फुडार आसा. आमी जाणो आमच्या भुरग्यांक कोलवेचे भुरगे इतले हुशार. आमी देखल्यार ते कितले खेळपाक बरे, शिकपाक बरे, सगळे वाटेन बरे वाडटात. तितून म्हाका जाल्लो गोडलो गोरवांचो आसता भुरगे व्हड जाताले म्हणून. पूण तांकां कशें जाल्यार खेळपाक प्ले ग्रावंड जाय देखून आमी करून हो तरी करून हांवें फुडें सरल्यांव आनी तांकां दिलां. आनी हें करून जायते जाण पोट तितकेन वावुरल्यात. हांव नांव कळना तांचे मदें थोडे आसतात ते जाय तो हे करी नासलो जाल्यार हो ग्रावंड हांव मेळपाचो न्ही. देखून हांव तांकां चड आभारी, तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तांचे वावरा वरवीं आमचे भुरगे व्हड जावं हे आमचे आवडे. हो वाठार ही एक आर्द्रभूंय वा वेटलँड ती बुलडोजर घालून सपाट केल्या. सद्याच्या कोलवे इगर्जेचे पॅरिश पाद्री आनी पंचायत वांगडी हांगाची जैवविविधताय नश्ट करूंक सोदतात. आदले पॅरिश पाद्री जोझफ डिसिल्वा हे हांगाची जैवविविधताय राखून दवरूंक वावुरताले अशें वावुरपी जुडीत आल्मेदा हांणी म्हणलें. आफ्टर हॅविंग अपील्ड टू ऑल दी अथॉरिटीज, द कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, BDO, डेप्युटी डायरेक्टर, गोवा स्टेट बॉर्डर, ऑल ऑफ देम, द अथॉरिटीज मूव्ड to and have called for a report from the panchayat secretary as to how this game etc is being held, tournament etc. So if the panchayat is involved in it, very much involved, because all the panchayat members are present at the site. The local parish priest whom we had spoken about is completely, there are photographs of him standing in the field with all the children. This is, they have not only removed all the vegetation from the ground, but they have used a roller on the ground to level the wetland. This is a wetland. This is not an ordinary land. It is a hotspot for biodiversity. And around the world today, everybody is talking about the destruction of environment and climate change. But it appears like our panchayat members and the parish priest have no sense of understanding of what the world is talking about. हांगाची पंचायत तशे पॅरिश पाद्री पर्यावरणाच्या प्रश्नाकडेन संवेदनशील नात. हांगाच्या उदकाचे स्रोत कितें आनी ते ना जाले जाल्यार ताचो ह्या वाठाराचेर कितें परिणाम जातलो ते विशीं तांणी सांगले. हे मळ बुलडोजरान सपाट केले तेन्ना पंचायतीन खरें म्हणल्यार पुलिसा लागीं कागाळ करूंक जाय आशिल्ली. आपण हे विषयी हरित लवादात कागाळ करतली असेही त्यांनी म्हणले. दे आर लिव्हिंग इन अ व्हॅक्युम, दीज पीपल. इट इज अपियर्स दॅट दे डू नॉट इवन हॅव अ माइंड टू थिंक ऑर टू टेक ॲडवाईस वेदर दे कॅन डिस्ट्रॉय द एन्व्हायरमेंट लाईक दिस. दिस वॉटर ट्रॅव्हल्स ऑल द वे फ्रॉम वेलसाउन टू वारका अँड वी आर इन द मिडल ऑफ दॅट प्लेस अँड दिस काइंड ऑफ डिस्ट्रक्शन दॅट दे हॅव कॉज बाय रोलिंग युझिंग हेवी रोलर्स ऑन टू द ग्राउंड. They have destroyed the biodiversity. Now when the agency that has been identified comes to study this place, how will they study it and what will be the grounds? We are moving the National Green Tribunal against the panchayat and whoever the authorities are who should have acted immediately to stop. All they needed was to send a letter to the police asking them, when the biodiversity member secretary has sent a letter to them, who is an authority, an autonomous authority, has sent saying that so-and-so thing should not happen, it was their duty to ask the police to stop any activity. Prima Khatir, Chalchitra Patrakar, Gaurang Malkarnekar, Madgaon.